नमस्कार, सिटी प्लस गोवाच्या ह्या खाशेल्या बुलेटिनांत तुमकां येवकार आसा. आमी काणकोणचें जें राजकीय विश्लेशण जें आसा तें डे बाय डे तुमकां दिवपाचो यत्न करतले. आनी आयच्यान ह्या खास विश्लेशणाक आमी सुरवात करता. विश्लेशण म्हणचे परस जे उमेदवार जे आतां काणकोणाक उबी रावतले विधानसभेच्या वेंचणुके खातीर, त्या संबंदान आमी विश्लेशण करतले. आनी आयच्यान ही आमची सुरवात आसा. तर येत्या 14 फेब्रुवारीक गोवा विधानसभेची वेंचणूक जावपाची आसा. आनी त्या वेंचणुकेक सद्या तरी काणकोणच्यान 7 उमेदवारांची नांवां वेगवेगळ्या पक्षांचे वतीन अपक्षा नात्यान येवपाक लागले आसा. त्या भितर आम आदमी पार्टीचो एडवोकेट अनूप पुर्तरकर आसा, रेव्होल्युशनरी पार्टीचो प्रशांत पागी, काँग्रेस पार्टीचो जनार्दन भंडारी, भारतीय जनता पार्टीचो रमेश तवडकर, अपक्ष म्हण आदलो आमदार विजय पैखोत, ज्या इजोर फर्नांडीसाची उमेद आसली की आपल्या ह्या फावटीक भारतीय जनता पार्टीची तिकेट मेळटले म्हण, आनी तिकेट मेळपाचे आश्वासन दिवपाचे आश्वासन जेन्ना ते काँग्रेस सोडून भाजपाक गेल्ले तेन्ना आपल्याक तिकेट दितली हे उतर दिल्ले म्हण तो सांगता. आनी आय कालच तिकेट डिक्लेर जाल्ली आसा. आनी ती तिकेट डिक्लेर जातकीर ती इजदोरी मेळपाच्या जाग्याचेर रमेशा दिलेश तेचे म्हणणे आसा. अशे वेळाचेर ताणें भारतीय जनता पार्टीचो राजिनाम दिला, उपसभापतीचो राजिनाम दिला. आनी ते सद्या अपक्ष निवडणूक लढोवपाच्या तयारी आसा. ह्या संबंदान काल ताणें आपल्या घरा कडेन आपल्या समर्थकांची बैठक घेतली आनी हो निर्णय जाहीर केल्लो आसा. आनी काणकोणच्या ह्या विधानसभा वेंचणुकेक वेगळे तरेची रंगत निर्माण जाल्ली आसा. सद्या तरी काणकोणांत 34,000 तरी मतदार जे आसले, आनी वेगवेगळ्या ह्या मतदारां भितर 59 आमचे बूथ आसा. त्या बुथांतल्यान वेगवेगळे जातीचे धर्माचे लोक जे वोटींग करतले. आनी त्या प्रमाणे जे 7 जे आमचे कॅन्डिडेट आसा त्या 7 कॅन्डिडेटांची भवितव्य ठरोवपाचे आसा. त्या भितर आमचे आपाचे आमी जेन्ना म्हणटा पळय अनूप कुडतरकर आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे प्रशांत पागी आसा, काँग्रेसीचे जनार्दन भंडारी आसा, भारतीय जनता पार्टीचे रमेश तवडकर आसा, अपक्ष म्हण आमचे इजोर फर्नांडीस आसा, विजय पै खोत आसा. आनी त्याच प्रमाणे जे काँग्रेसीची तिकीट जी म्हादेव देसाय आपल्या मेळटली म्हण सांगतालो ती तिकीट आयज जनार्दन भंडाऱ्या मेळ्ळी आसा. आनी थंयचे भितर तेंचे मदीं बंडखोरी जावन म्हादेव देसाय जो काँग्रेसीचो सेक्रेटरी आसलो तेणें पक्ष सोडून तृणमूल काँग्रेसीत प्रवेश केला. आनी अशे वेळाचेर तृणमूलची तिकीट ताका मेळटली काय कितें, तृणमुलांत सुद्दां आयज 3 जाण काणकोणचे नेते गेल्ले आसा. एक आमचो माजी मंत्री वासपाय गांवकाराचो उदय गांवकर त्या भितर गेल्लो आसा, गांवडोंगरीचो माजी सरपंच अशोक वेळीप त्या भितर गेल्लो आसा, आनी म्हादेव देसाय गेल्लो आसा. अशे वेळाचेर तृणमूल काँग्रेसीन जेन्ना 3 जाण काणकोणचे हे नेते गेल्ले आसा तेन्ना तिकीट कोणाक मेळटली ती आनी कांय दिसांनी कळटली. 2017 वेंचणुकेक भारतीय जनता पार्टीच्या तिकेटी खातीर तशेंच 2 कॅन्डिडेट झगडटाले, एक विजय पैखोत आनी रमेश तवडकर. अशे वेळाचेर भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यां मदीं कार्यकर्त्यांची बैठक त्या वेळचे संरक्षण मंत्री मनोहरभाई पर्रीकरान घेतली काणकोणच्या मंडळाच्या पदाधिकाऱ्यांची कार्यकर्त्यांची, आनी तिकीट कोणाक दिवचे हे त्या मिटिंगेंतल्यान ठरयल्ले. पूण निमणे विजय भाईक ती तिकीट मेळ्ळी. आनी अशे वेळाचेर रमेश तवडकर त्या वेळा वयले 4 खात्यांचे मंत्री आसून सुद्दां ताका अपक्ष निवडणूक लढोवची पडली. आनी अपक्ष निवडणूक लढयल्ल्यान 3 जाणांची झगडी जाली ह्या वेंचणुकेक, एक विजय पैखोत, रमेश तवडकर आनीक इजोर फर्नांडीस. ह्या तिगांच्या झगड्यां मदीं आनी भाजपाचेच मत फुटून गेल्ल्यान काँग्रेसीचे इजोर फर्नांडीस त्या वेळार जिकून येयले. आनीक दोगांचे भांडण तिसऱ्याचा लाभ ह्या तरेन विजय इजोर फर्नांडीस जैतवंत जाल्ले. ह्या फावटीक तशाच तरेची पुनरावृत्ती परत जावपाची शक्यताय काणकोणाक दिश्टी पडटा. भाजपाच्या तिकेटे खातीर इजोर फर्नांडीस आनी रमेश तवडकर इच्छूक आसले. जे 2017 घडले ते ह्या 2022 वेंचणुकेंत तशें घडपाक लागले आसा. फक्त डेट चेंज जाल्ली आसा, मनशांचे तोंड चेंज जाल्ले आसा, पूण पक्ष मात तेच आसा. आनी अशे वेळाचेर
आपूण बीजेपी आसून सुद्दां भारतीय जनता पार्टीन आपल्या विश्वासाक घेतलो ना केन्नाच. हे सांगतासतनाच विजय पै खोतान अपक्ष निवडणूक लढोवपाचे चिंतला आनी त्या तरेन ताणें आयज भारतीय जनता पार्टीचो वांगडी पदाचो राजिनामो दिल्लो आसा आनी ताणें आपलो मार्ग अपक्षा नात्यान फुडें वचपा खातीर सुगूर केल्लो आसा. अशे वेळाचेर आमकां ह्यो घडामोडी, काणकोणची घडामोडी, राजकीय घडामोडी दिसान दीस वेगवेगळे वळण घेतल्यो आमकां पळोवपाक मेळटल्यो. 34,000 मतदार जेन्ना आसा ते 34,000 मतदारां भितरले एक 28,000 ते 29,000 मतदार आमची वोटींग करपाक शकतले अशे इतले वर्सांच्या अनुभवा प्रमाण सांगूं जाता. आनी ते निर्णायक वोट कोणा ठरतले ते आमी डे बाय डे पळोवया. तुमी सिटी प्लस गोवा हो चॅनल तुमी पळयत रावतले आनीक तुमच्यो सुचोवण्यो आमकां कळयतले आनी हें विश्लेशण आमचें डे बाय डे दिवपाचो तुमकां प्रयत्न आसतलो. देव बरें करूं.